स्पीकर सर, हें CRZ हें गोंयान येयलें म्हूण सगल्याक बोबाव पडलेलो आसा आनी आख्खोच गोंयचो लोक खंयची पार्टी चोयनासतना सगळे एकठांय जावन कितलेशें रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा सेक्रेटरीट. आनी आमकांय दिसता गोंयकारांक स्पीकर सर चीफ मिनिस्टरान मनान घेवचें, कित्याक हांव बरे भशेन सांगपाक सोदतां हें गोंयकारांक CRZ येयलें जाल्यार बऱ्याक पडपाक ना. की हें नोटिफिकेशन जें आसा जें फायनल जातलें तें आमी जो पर्यंत त्या हाजेर बेजीसचेर coastal zone management plan adopt करिना तो पर्यंत तें आमकां लागचेंच ना. आमचो सद्याचो आतां 2011च्या नोटिफिकेशना प्रमाणे आहा. I have already clarified this issue. There are two aspects to it. पयलीं म्हणजे हॉटेलांचे रूल भितर बदलपाचें कितेंच ना, हॉटेलांक कांय कन्सेशन ना, आसा तें फक्त कोस्टल कम्युनिटीक आहा, म्हणजे फिशरमॅन कम्युनिटीक कन्सेशन आहा, हॉटेलांक ना. आनी सेकंडली म्हणजे गोंयान एकूय विलेज 2600 कितें तें रिक्वायरमेंट जें आसा पळय तातूंत भितर येना. तातूंत भितर पॉप्युलेशन डेन्सिटी 2600 आनी कितें तरी 21 काय कितें तरी आसची पडटा. एकूय विलेज गोंयचें येना भितर, त्यामुळे गोंयाक लागूच जायना तें. लागू करपाचें आसल्यार तर पब्लीक कन्सल्टेशन करचें पडटलें. ना फुडाराक लागू कोन्नाका म्हणटा हांव स्पीकर. लागूच जायना न्हय, भितर एकूय विलेजूच ना. कितें डेन्सिटी पळय आहा ती तुवें म्हणल्या की it should be 2161 people per square kilometre, 1 kilometre by 1 kilometre. Now Colva आनी Benaulim village is 1 kilometre by 1 kilometre 2000 बसतलें बसतलें CM 1 kilometre by 1. सांगता 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे येना. Let us verify it. Government should have raised some objections at least. At least that government should have done. आमकां त्रास जायत म्हूण at least some things. तुका कांय त्रास जायना, हियरींग केल्या शिवाय कांयच जावचें ना. ना, but at least let hearing केल्या शिवाय कांयच जायना. सगळें प्लॅन रे. त्यामुळे आतां बेटो बोवाळ कित्याक घालता जेन्ना आतां पयलें बोवाळ घालपा जाय, नाल्यार बाजारान तुरी भटभटणीला मारी तसलें करता. ना ना बाजारान 50 तरी CRZ तरी आज जाल जाय. तूं फिशरमॅनान सॅल्यूट मारपा जाय. पूण हिंगा कितें आसा NGO बेनजीओ नाक जालो इश्यू वाटाय, कितें बरें कितें वायट तें खबर ना. आज सद्याक टोटल फिशरमॅन त्रासा पळय. तुम्ही पहिले डिस्कस केले ना, पहिले डिस्कस केले ना तुम्ही न्हंयचे 50 मिटरूच. पयलीं म्हणजे 2018 ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आहा पळय तें ड्राफ्ट, हय, तो फायनल न्हय. आनी तूं म्हणटा तें न्हंयचे 50 मिटर केला तूं आतां 50 करता. हय, तातूंत पण बँक ओपन आशिल्लो तुका जाय जाल्यार बरय मरे. It is not only government which has to respond to the draft. लोकांनी धाडला का ऑब्जेक्शन? तेकानी ऑब्जेक्शन दिल्ली आसा. If you had objection you can write. ड्राफ्टाचेरूय बरयला, जांकां ऑब्जेक्शन आहा तांच्यांनी बरोवचें म्हणून.